काय ना आठ करून फुडो कर आमका मासो तरी नमस्कार. तशेंच आमी हांगा जमल्यार इंटर रोड आसा मांद्रेचे तेचे हॉट मिक्सिंग आयज तेचें उद्घाटन जाता. आमच्या बरोबर आसात आमचे लाडके आमदार आनी सगळे लोकप्रिय आमदार अजित आरोलकर आमचे भाई. खूब बरें दिसता की म्हाका दिसता पूर्ण मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे रोड्स जितले आसले तितले कंप्लीट जावपाक आयलेले. खंय तरी 10 ते 20% उरलेले आसतले, पण सगळे रोड इंटर रोड आसूं मेन रोड आसूं सगळे रोड हॉटमिक्स जाल्लेले आसा. खरेंच भाईचें काम जितले स्पिडीन चल्लां प्रत्येक जे गोष्टी जावपाक जाय ते गोष्टीचेर स्वता फॉलोअप करून आपूण ते करून घेता. ताका लागून येणाऱ्या काळान कितें आसा पळय म्हणजे फुडलें इलेक्शन येणारें जें आसा तेतून विचार करपाची गरज ना. कोण आनी आमदार कोण फुडलो आमदार आसतलो तो लोकांनी ठरोवचें. कित्याक जी डेव्हलपमेंटाची कामां जी चल्लेली आसा ती पळोवन लोकांनी ठरोवचें. थँक्यू. मांद्रे ग्रामपंचायती कडेन आसा आमच्या बरोबर आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आसा. तशेंच मांद्रे ग्रामपंचायतीचे सरपंच एक्स सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आसा, मिंगेल आसा, राजेश मांद्रेकर आसा. तशेंच आमचे सरपंच किरण आसा. तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच संपदा आसा, आमची डेप्युटी सरपंच चैतना आसा आनी मिशेल आसा. खूब बरें दिसता आयज सगळे हांगा उपस्थित आसा हेच्या इनॉग्रेशनाक. आनी तेच पयलीं हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागतूय करता, प्रेस वाल्याचेंय स्वागत करता. मुद्दम हांव सांगूंक सोदता की गेले 3 दीस 3 पंचायत हरमल, पाली आनी पार्शा ही भाई कडेन आयिल्ली आसा आनी आतां पर्यंत भाईन खुबशे जे काम आसा ते हेच्या पयलीं तेणी केल्लें आसा, आतांय केल्लें आसा. आनी अशें म्हणटा जसो सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना तशें आमकां मनसूनय अशें दिसता भाई भिवपाची गरज ना. तुजें काम आसा जशें तुजें काम आसा तें तुका फळ मेळटलें अशी हांव देवी भगवती कडेन आशा करता. चडशे कामां जाल्लीं आसा. आयज कमीत कमी 15-20 दीस जाल्या सगळे जे रस्ते आसा ते कवर जाल्ले आसा. भाई हांव ह्या कामाची शुभेच्छा दिता, फुडले वाटचालीची शुभेच्छा दिता. आनी भाई तुजी काम करपा खातीर खूब असं सांगलें अशें तोंडान सांगलें जायना पूण खूब तेजें खडपड आसता, वेळ दिवचो पडटा, जिवाची काळजी घेवची पडटा. हे सगळ्यो भाई तुमी करतात आनी तुका देवान बरी तुजी तब्येत बरी राखची आनी ह्या कामा खातीर तुका देवान असो आशिर्वाद दिवचो. सगळ्यांचो तुमकां आशिर्वाद आसा. आमचे बाबा आसा हेचेय तुमकां आशिर्वाद आसा. ज्येश्ठ नागरीक सगळे आसा तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद ताका आसतले आनी फुडले आशिर्वादानच ते फुडें वयतले अशी आशा व्यक्त करता. तुमी सगळे आयल्या बद्दल तुमचे मना पासून आभार मानता. धन्यवाद. सगळ्यांक देव बरें जावं. मी श्रीधर मांद्रेकर XZP एक्स तलाट. आम्ही आतापर्यंत जे पॉलिटिक्स लिडर येतात ते प्रत्येक विलेजीत किंवा कॉन्स्टिट्युएन्सीत आपल्या काहीतरी पण उदरगत करची, काहीतरी डेव्हलपमेंट करचो ह्या बेसीचेर सगळे येतात. आमचो प्रेसिडेंट MLA जीत आरोलकर ज्या दिसा पासून त्यांनी पहिली तो उदरगत संस्थेत आसलो त्याने त्या टायमाक सुद्धा सबंद मांद्रे मतदारसंघात किंवा पेडणे सुद्धा आपल्या कडल्यान जाता तो डेव्हलपमेंट केला, कोणाक हेल्प केल्या. ते जेव्हा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे MLA जाले त्या टायमा पासून आतापर्यंत त्यांनी खंयच्या तरात डेव्हलपमेंट करूंक ना हे कोणच सांगचो ना. त्याची सगळं डेव्हलपमेंट त्याचं सगळे प्रोग्राम सिस्टमॅटीक असतात. मी ताका एक फावट सुद्दां म्हटल्या तेचे सुपिरियर डोके आहा तेचे इतले आनी म्हाका दिसना कोणाक तकली आसा म्हणून. आता मुख्य आमचे प्रत्येक मतदाराची गरज कसली, रस्तो, पाणी आणि लाईट मोस्टली हे त्यांनी सगळेच केल्ले आहा.
इन फ्युचर ताका फुडेंशें व्हडलेशें काय ना खंय तरी आसलें जाल्यार कितें तरी जालें जाल्यार रिपेर करपाचें काम उरतलें नाल्यार डेव्हलपमेंट तेणी सगळ्या पद्दतीन केल्लो आहा तेचें फुडलें आयुश्य अशेंच जावचें आनी नेक्स्ट सुद्दां तो आमचो मोरे वयता पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक अजित आरोलकर कित्याक ह्या वर्सा वो फाटल्या वर्सा पासून जायते रोड हॉटमिक्स करून म्हाका दिसता जे आदी रोड आसले तातूंत 75% बरे रोड जाल्यात आनी आतां जें काम थोडें उरलां म्हाका दिसता तें पायपलायनीला मेन हायवेचें काम उरलां तें उपरांत जातलें आतां पावसा पयलीं व्हेरी इम्पॉर्टंट बारीक बारीक कितें रोड डॅमेज जाला तो पावसान खूब पब्लिकाक त्रास जाता सो तें करून घेवपाचें काम तेच भाशेन इंटरनल जितले रोड आतां हॉटमिक्स करपाचे तातूंत म्हाजो जुनस वाड्याचो एक मेजर रोड आसलेलो म्हाका दिसता मोर दॅन 5 years तो असोच आसा गाडी 2 व्हिलर चलपाक पण सारको जायना आसलो सो आमी खूब हांवें तो इशू फुडें व्हरोन आयज ह्या हातून म्हाजो जुनस वाड्याचो एक इंटरनल मेजर रोड ह्या कामान जाता म्हणून हांव जिताचो आभारी तेच भाशेन आमचे लोक सगळे जिताक हाजी फुडें थँक्यू म्हणटात मातशें पावसाचें बरें जावन हें सगळें काम बरें जावचें म्हणून हांव देवा कडेन मागतां तेच भाशेन आमचो जितली ताणें कामां केल्यात आनी जितले इव्हेंट जाले तातूंत म्हाका दिसना ताच्या लेवलार आनी कोण दुसरो येतलो म्हणून सो आमी लोक सगळे आमचो जीत खंयचेय पार्टीन वचो हांव परत एकदां सांगता लोकांक उलो मारता पार्टी ही आमकां लागना आमी सगळे लोक जिता बरोबर आसतले बेगीन इलेक्शन येवपाचें सो आमची तयारी सगळी जाल्लेली आसा आमचो सगळो मांद्रेचो लोक जिता बरोबर आसा सो व्हडलें कॉम्पिटिशन आसचें ना सगळ्यांना नमस्कार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जास्तीशे आमचे रोडाचें काम जाल्लें आसा थोडे फार उरला ते बी आमचे MLA सर करून घेतात त्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा आनी सरांकय देव बरें करून म्हणटा तुमकां खबर आसा की आमच्या गांवांत जे बारीक बारीक रोड आसा तेंचें काम उरलेलें आहा ते पायपलायनीन आसा अशें सांगलां सरान आमकां ते बी करून दितले ते तांकां लागून तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी चड काय उरलें नमस्कार आयज आमी मांद्रे आहात आनी खरेंच बरें दिसता डेव्हलपमेंट फुडें व्हरतना आयज आमच्या मदीं आमचे मांद्रे गांवचे सरपंच किरण सावंत आहात तशेंच सगळे एंटायर डेप्युटी सरपंच आहात ZP आमची तारा हडफडकर आहात श्रीबाबा आहात आनी एंटायर पंचायत बॉडी हांगासर आयज इंटरनल हॉट मिक्सिंग रोड आयज सुरवात करतात आनी खूब बरें दिसता गेले कितकेशेच दीस आमी नाल फोडीत आसात आनी कामां चालूच आसात सो डेव्हलपमेंटाची कामां मांद्रे मतदारसंघान चालू आहात आनी ते करता आसतना इम्पॉर्टंट आसता स्थानिकांचो साथ आनी जेन्ना पंचायत बॉडी आनी लोकल सगळे स्थानीक वांगडा आसात जाल्यार डेव्हलपमेंट आनीक स्पिडीन वयता त्या प्रमाणे मांद्रे पंचायत क्षेत्रांत डेव्हलपमेंटाची खंयच कांय कमी उरोंक ना मागीर ते रस्त्याचें लायटीचें नाल्यार उदकाचें आसूं ही कामां सगळीं सुरळीत चल्ल्यात आनी हॉट मिक्सिंग तो आयज आमी इंटरनल मेन रोड आहा तो आयच्यानूय सुरवात जातलो म्हणजे पॅच वर्किंग स्टार्ट जातलें कित्याक तो मेजर व्हडलो रोड म्हणल्यार ऑलमोस्ट 90 कोटीचं काम ते सो ते आतां जर आमी हॉट मिक्सिंग केलें फूल हॉट मिक्सिंग केलें जाल्यार पावसान ते पिड्ड्यार जातले तेका लागून मेजर पॅचीस खंय आहात खंय पिड्ड्यार जाला तो काडप आयच्यान सुरवात जातले आनी मागीर बाकीचे गोश्टी म्हणजे रोडाचे आहा ते पावस जावन जातले पूण आयज आमी इंटरनल बारीक बारीक रोड आहात जे मांद्रे पंचायत क्षेत्रान आहात ते आयज आमी सुरवात केल्या टोटल कॉस्ट तेजो 2,70,00,000 आहा आनी आयज आमी ते काम सुरवात करता आनी खरेंच बरें दिसता आनी धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक की तेंच्या सपोर्टान तेंच्या साथान आयज मांद्रेची उदरगत जाता आता हरमल पालये हांगासर ते रस्ते रुंद जावपाक कुस्तार काय बायपास बी तसे योजना आहा रस्त्याची काय आमी हरमल पालये हॉट मिक्सिंग ऑलरेडी चालू केल्ले आहा ऑलमोस्ट एक स्ट्रेच आमी 500 मिटराचो जो पिड्ड्यार जाला तो रोड घेतला पूण तो दुसरी फेज आहा दुसरे फेजीन पयली फेज आहा आमची चोपडे टू मांद्रे जुनसवाडे दुसरी फेज आहा ते जुनसवाडे टू केरी फेरी पॉयंट ही दुसरी फेज मागीर जातली आतां ही पयली फर्स्ट फेज करतात आमी दुसरी फेज ऑलरेडी फायल पुटअप जाल्ली आहा आनी तेचे टेंडरूय बेगीन जातले सो ते टायमाचेर जितले जाता तितले रोड वायंडींग जातले हॉट मिक्सिंग जातले गटर्स जातले बाकीचे म्हणजे रिपेरींग जितके जाय तितके ड्रेनेज क्रॉस ड्रेन्स हे सगळे जातले आतां बायपास काडपाक लागून इम्पॉर्टंट आहा जमीन मेळप जागो जाय आनी प्रत्येक बायपास काडटा जाल्यार भाटकारांची NOCs लागतात तेचो आमी प्रयत्न करतात पूण शक्यतो ट्राय करया
बायपास काडपाक, पूण सद्याचो रोड आहा तो रोड म्हणजे रोड वायंडींग जातलो पावस जाल्या उपरांत तेचें काम सुरवात जाता. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.